पेडणेतील शेतकरी उदय प्रभुदेसाई यांनी पेडणे तालुक्यातील कापणी प्रक्रियेत सुरू असलेल्या गोंधळ आणि गैरव्यवस्थेविरोधात कृषी खात्याच्या मुख्य कार्यालयाबाहेर शांततामय उपोषणास सुरुवात केली आहे. शेतकऱ्यांना भेडसावणाऱ्या गंभीर अडचणींकडे संबंधित अधिकाऱ्यांचे तातडीनं लक्ष वेधून आवश्यक दुरुस्तीची कार्यवाही करण्याची मागणी त्यांनी केली आहे. 9:30 हांगा पावला अच्छा. कोरमा पेडणेच्यान येयला आणि जोपर्यंत माझे जे मागणे आहा तेच्या संबंधित अधिकाऱ्या कडेन जे पावयला तेजेर सोल्युशन एश्युरन्स नाका. सोल्युशन जोपर्यंत फिल्डान जायना तोपर्यंत हांव हांगा बसतलो. तुमकां येवन मेळ्ळे कोण सकाळच्या? हय, मेळ्ळे. पॉझिटिव्ह हे आसा? पॉझिटिव्ह हें दिला तेंच्यानी. दिला. तुमची मेडिसीन बी चालू आसा ती तुमी चालू दवरल्या काय बंद केल्या कशें? मेडिसीन म्हणजे सकाळी भायर सरतना घरा कडेन सुद्दां सांगूंक ना हांव कित्याक वयता आनी खंय वयता. हांवें सकाळची मेडिसीन घेतल्या तेजे उपरांत उदकाचो थेंब घेवंक ना. आतां तुमी आतां घेवचोय ना. तुमी आतां मिडियाकूय सांगिना तुमचो डिमांड कितें आसा, सो एक वेगळें कशें आंदोलन तुमचें जाता कशें दिसता? मिडियाक सांगना हेजें कारण कशें आसा, मिडियाक सांगून ते प्रचार प्रसार जाल्या उपरांत ते पॉलिटिकल तेका रंग येवचो न्हय आनी खरें जे कॉज आसा ते सोल्युशन येवपाक जाय. तेका लागून तुमच्यार जो अन्याय मिडिया पॉलिटिक्स करता अशें म्हणना हांव, पण काही पॉलिटिकल लोक आसात तेचो एडवांटेज घेवपाचो प्रयत्न करचो न्हय तुमी, म्हणून मिडिया समोर हांव उलयना ह्या विशयाचेर. तुमच्यार जो अन्याय जाल्लो आसा तो केन्नाच्यान सुरू आसलो न्ही? कशें कितें? हो, म्हाजेर स्वताचो अन्याय न्हय. आय एम रिप्रेझेंटींग फार्मर. तुमकां सोल्युशन मेळना तोपर्यंत बसतले तुमी. पण आयज सॅटर्डे आसा, ऑफीस बंद आसा, फाल्यां संडे आसा परत. ऑफिसाक सुटी आसता, अधिकाऱ्यांक सुटी आसता, पण हांव विशय घेवन बसला तो शेतकऱ्यांचो. शेतकऱ्याक सुटी नासता. आतां पावस येवचो जालो जाल्यार तो रावता सुटी आहा म्हणून. आमचो तसो विशय आसा. हो जो प्रॉब्लेम आसा तो कितक्याशा शेतकऱ्यांक फेस करचो पडलेलो आसा? हो प्रॉब्लेम तसो ऑलमोस्ट सगळ्याच शेतकऱ्यांक जाला. नैसर्गिकय प्रॉब्लेम आसा, पण म्हाजो विशय आसा तो हार्वेस्टिंगाच्या संदर्भात आसा पेडण्यातलो. आनी मेनली मी येवपाक जबाबदार, कारण आतां सांगचें न्हय म्हणल्यार एक एक विशय तुमी काडटा पडटलो. पेडणे तालुका फार्मर प्रोड्युसर कंपनी म्हणून आमची कंपनी आसा, जेका 350 शेतकार शेअर होल्डर्स आसात आनी त्या शेतकऱ्यां खातीर एक चेअरमन म्हणून हांव काम करता. आनी आमच्या माध्यमांतल्यान हार्वेस्टिंगची सोय दिल्ली आहा लोकांक. सो ती खंय तरी अडचणीन येयल्या आनी ती सोल्युशन डिपार्टमेंटा कडल्यान वेवस्थीत जावंक शकता अशें म्हाका दिसता. कारण अडचणी जाली तेन्ना तेंचो इंटरफियरन्स जालो तेन्नाच अडचण जाली भितर. ते जावंक नासलें इंटरफियर पयलीं जाल्यार इतल्यान तें सगळें काबार जातलें. सो हांव पळयलें की तो सोल्युशन जातलें एक विका भितर. म्हटल्यार तो एक वीक जालो तेका अजून सोल्युशन येवंक ना वेवस्थीत जाय तशें. सो अजूनय पब्लीक आमकां फेस करता. आमी सर्वीस प्रोवायडर म्हणटकच आमकां फोनार फोन येतात, आमचे कडेन ती मशिनरी अवेलेबल ना. सो ते सोल्युशन कशें सॉल्व करचें हें विचारपाक म्हणून म्हाका आयतार आसा सोमार मेरेन रावतलो जाल्यार शेतकरी लॉस फेस करता. लोकांची भातां बी कापची आसा. हय सारकें. म्हाका अशें दिसता की तुमी हे इशू आहा पळय हो पयलींच्यान फेस करताले. तुमी नॉर्मल ट्राय केले आसतले फोन करून हांगा येवन, तें जावना म्हणून तुमी आतां हांगा बसला. सॉल्व जावंक ना म्हणून येवचो पडलो.